उंटाचो नाच. एका रानांत जायतीं जनावरां रावतालीं. एकदां रानांतल्या सगळ्या जनावरांनी एकठांय येवन एक कार्यावळ घडोवन हाडपाचें थारायलें. ह्या कार्यावळींत दर एकल्यान आपली कला सादर करची अशें थारायलें. दरेक जनावर त्या दिसाची आतुरतेन वाट पळयत आशिल्लें. निमाणें तो दीस उजवाडलो. कार्यावळ सुरू जाली. दरेक प्राणी येवन आपली कला दाखोवंक लागलो. निमाणें माकडाचो वेळ आयलो. माकडान सगळ्या जनावरांक खोशी केली. ताणें जायते व्यायाम करून जनावरांक खोशी केली. सगळ्यांक अजाप जालें. सगळ्या जनावरांनी माकडाची तोखणाय केली. ताच्या कलेची कदर केली. सगळ्या जनावरांनी ताका भरपूर ताळयो मारून ताका तोखणाय केली. पयसुल्ल्यान एक उंट धांवतालो. ताणें माकडा खातीर ताळयो मारल्यो नात आनी ताका परबीय दिली ना. ताका काळजांतल्यान माकडाचो दुस्वास जावंक लागलो. माकडा परस आपली कला बरी कशी तें दाखोवपा खातीर तांणी सगळ्या जनावरांचें लक्ष ओडून घेवपा खातीर उंट नाचपाक लागलो. उंटान आपल्या नाचाचे कलेन सगळ्या जनावरांचें काळीज जिखपाचो यत्न केलो. पूण कांय जनावरांक उंटाचो नाच आवडनाशिल्लो. पूण त्या सगळ्या जनावरां कडेन दुर्लक्ष करून तो नाचत रावलो. नाचाक बेजारिल्लीं जनावरां उंटाक मारूंक लागलीं. उंटाचो अपमान करून धांवडावन घालो. देख, कलेचो आदर करचो.